म्हाका देवान जाणटेपणान पळय 50 क्रॉस जातकच म्हाका देवान खंय खंय हाडून बसयता सुशेगाद. म्हजे व्हिडियो पळया, तुमकां सगळे देव धर्म सगळे दाखयतले हांव. व्हिडियो जो जो पळयता म्हाजे तांकां म्हाजें सगळें लायफ दिसतलें. खंय भोंवता, कितें करता, खंय वता, कितें घेतलें. आज हें पळय 2 छत्र्यो घरा कडेन आसतना ही तिसरी घेतली कित्याक तेंची स्प्रींग गेली हांगा पोंच्यान. आतां ही न्यू घेतली हांवें छत्री आजूच. पावसाचे दीस नाका, बरी दिसली काय ना. आनी हें घेतलें बरो माल, थोडी फुलां घेतली. कोणाक कोणाक आवडली